देवाचें उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां मायमोगाचो येवकार. अशीर दारवंट्यांतल्यान भितर सरात अशें आमकां जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांतल्यान सांगता. हाचो खरो अर्थ कितें जायत? दारवंटो जावन आसा एक प्रकारचें चिन्न, अ सिंबल, जी नव्या संवसारांत आमचो प्रवेश खुणायता. ह्याच दारवंट्याचें उदाहरण घेवन जेजू आमकां स्वर्ग आनी यमकोंडा विशीं म्हायती दिता. आमचो अनुभव आमकां दाखयता की बऱ्यो करण्यो करूंक, तशें दुसऱ्या पासत थोडे त्रास भोगूंक, गरजेक सांपडलेल्या पासत साक्रिफीस करूंक, आमकां उणें करून दुसऱ्याच्या आदाराक पावूंक, ह्यो जावन आसा मोगाच्यो करण्यो ज्यो आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आदारूंक खूब कठीण. आनीक ह्योच कठीण करण्यो आमकां स्वर्गीच्या राज्यांत प्रवेश दितल्यो अशें जेजू आमकां सांगता. ह्या कोरोना पिडे समयार गरजेवंताच्या आदाराक पावतल्या आमच्या भयणी भावांक आमच्या मागण्याचो आदार आनी देवाचें बेसांव मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची कोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं. आमी परतून मेळो सोर. पवित्र राव, खुशाल राव.